बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तान कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज जेजूच्या आपरगटणे उपरांतलो बुधवार. सांजवांव प्रमाणे वा सांजवांवच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 4 वळी 11 ते 18 पर्यंत. मोगचनो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्याच विशयान. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी जाणा जाता आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हूण येता. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग भेदावडायता. शिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. पौर निबडिनो, तूं म्हजो मोग करिनाय. यू डोंट लव मी. हांव चिंतां असलें दुर्सोनें भुरग्यांत हांव वडिलांनी आयकलां. वय न्ही, तूं म्हजो मोग करिनाय पप्पा, तूं म्हजो मोग करिनाय मम्मी. यू डोंट लव मी डॅड, यू डोंट लव मी मॉम. अशें म्हणटाना भुरगें कितें सांगूंक आशेता? कितें सांगूंक आशेता? कितें म्हळ्यार जें कितें म्हाका आतां करूंक जाय तें तूं करूंक सोडिनाय. एकादा वेळा तूं म्हजो निजाकी मोग करताय जाल्यार जें कितें म्हाका करूंक मोन आसा तें आतां तूं म्हाका करूंक सोडती. तूं सोडतय. If you really loved me, you would have let me have what I want right now. जें कितें म्हाका आतां जाय तें आतांच दिवंक वा करूंक तूं सोडती. तूं म्हजो निजाकी मोग करताय जाल्यार. हांव एक मात्र कळीत वा बापा एक मात्र कळीत ती आपणाचो वा आपणाच्या भुरग्याचो कितलो मोग करतात. ह्या भुरग्या लागीं कितलें आर्ग्युमेंट केल्यार
कितले प्रूफ सुदिल्यारी ते रेड्याच्या पाटीर उदाक वतलेले बरे. म्हणून न्ही भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत जुवांव देवाच्या मोगा विशयी जायते उलयलो. काल आज तो देवाच्या मोगा विशयी उलयते आसा. आता देव आमचो मोग करता, देव जावन आसा मोग, हे सत कशें कळीत जालें जुवांक वा हेरांक, वा आमकां कशें कळीत जाता? थोडे पुटी नाटकी रितीन आमकां तें कळीत जाता. रेतीरेक गेल्ल्या थंय जावं पुरो नियाळ आयकत आसतना, वा कुमसार जाल्ल्या वेळार, वा आराधना वेळार, वा पवित्र जाग्यांक भेट दिल्ल्या वेळार, वा कोणी आमच्या आदाराक पावल्ल्या वेळार, वा एक पिडा आजापी रितीन गुण जाल्ल्या वेळार, हेर जायत्या नाटकी रितीन ड्रामॅटीक इव्हेंट्स. पूण इल्लो तेंप जाल्लेंत वा त्या घडीताचो उजवाड माजवल्लेंच कितें जाता? दुबाव सुरू जाता, बें उपसता, कावजेनी सडता. देव म्हजो निजाकी मोग करता गी. देवान म्हजो मोग केल्लो जाल्यार कित्याक अशें घडलें? कित्याक बिझनसान लॉस जालें? कित्याक पिडा आयली? कित्याक ना समाधान? खाजरी जिवितांत जाल्यार पळया, वा मनशा संबंधांत जाल्यार पळया, केवळ मनशा संबंध वा खाजरी मोग बोगणाचो मात्र जाला जाल्यार, कुडीच्या आकर्षणाचो मात्र जाला जाल्यार कितें जाता? एक दोन पुटी लैंगिक सुख जोडलेंच मोग माजवता. वा कुडीची सोबाय नितलोवन आयिल्ले बरीच मोग मायाक जाता. बरें केल्ल्या वेळार, बरें उलयल्ल्या वेळार मात्र मोग आसता बोगणाचो जाल्यार. कांय इल्लें टेन्शन आसा जाल्यार, कांय इल्ले चॅलेंजीस आसा जाल्यार मोग दिसूंक मेळना. आनी अशेंच घडटा मोगाळ भोवन निबडीनो देवाच्या मोगांतय. मोग केवळ बोगण्यांनी अनुभव करूंक जायना. आनी बोगणांनी अनुभव केल्लो मोग तो नीज मोग न्ही. बोगना म्हळ्यार पळया, आत्तां हांव बरो आसता तेन्ना हांव हेरां विशयी बरें चिंतता, हेरांनी कांय केलें जाल्यार तांकां पुगारता, बोगना. पूण मागीर कितें जालें, मूड ऑफ जालें, राग येता, तेन्ना हांव जोर करता. आत्तां मोगान उलयल्ल्या मनशा लागींच आतां कितें करता, हांव जोर करता, पाटी उलयता, गाळी येडटा. पळय बोगणाचो मोग. ते देखून मोग बोगणांनी मेजूंक जायना. आज म्हजे लागीं तो बरो उलयलो, मा म्हणालो, पुता म्हणालो, डार्लिंग म्हणालो, त्या देखून तो म्हजो मोग करता, त्या देखून ते म्हजे मोग करता. ना ना, मोग असल्या गोडश्या उतरांनी मेजूंक जायना. ताणें आज म्हाका कुमोग केली, ताणें आज म्हाका बसूंक सीट दिली, ताणें आज म्हाका फोन करून विचारलें, ताणें आज म्हाका मेसेज केली, त्या देखून तो म्हजो मोग करता वा ती म्हजो मोग करता. ना, मोग असल्या बोगणाद्वारे वा असल्या एका वेळाच्या करणेद्वारे मेजूंक जायना. मोग दिवच्यांत आटापून आसा. लव इज जज्ड बाय गिविंग एंड नॉट बाय फीलिंग्स एलोन.
आनी दिवचें केदाळा ओ आज म्हाका बरें भोगता त्या देखून हांव दितां. आज म्हाका बरें मूड आसा त्या देखून हांव कुमक करतां. आज म्हाका दिव्या म्हूण जाता त्या देखून हांव काणयेक दितां. अशें न्ही. तुका दिवंक नाका म्हूण भोगता जाल्यार, तुका कुमक करूंक नाका म्हूण भोगता जाल्यार तूं दिताय जाल्यार, बरें उलोवचें नाका म्हूण जाता जाल्यार तूं उलयताय जाल्यार ताका म्हणटात मोग. ताका म्हणटात मोग. त्या देखून एक सांगणी आसा, लव्ह इज ए चॉयस, नॉट जस्ट एन इमोशन. मोग म्हळ्यार एक विंचोवन, आनी तें बोगाप न्ही. विंचोवन म्हळ्यार वय ताणें म्हाका दुखयलां, वय ताणें म्हाका तशें म्हळां, वय ताणें म्हाका अशें केलां जाल्यार हांव ताचो मोग करतां. जाल्यारय हांव ताचे विशयन बरें उलयतां, जाल्यारय हांव ताचे विशयन खोटें उलोवचो ना, उलोवची ना. चॉयस पळया. वय ताणें म्हाका तशें केलां, वय म्हाका ताणें म्हजी मर्याद काडल्या, ताणें म्हाका दुखयलां, जाल्यारय हांव ताका दुखोवंक वचना, जाल्यारय हांव ताची मर्याद काडिना. लव्ह इज ए चॉयस. मोग एक विंचोवन न्ही. आज म्हाका बरें जाता देखून हांव मोग करतां. नो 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 नो, तो मोग न्ही. त्या देखून म्हाका भोव न्हू बरी न्हू, आमकां ह्या रितीन मोग समजत हांव जाल्यार देवाच्या मोगाची खरी जाणवाय आमकां मेळटा. कितें म्हळ्यार तो सदांच दिता. पण पवित्र पुस्तकांत सांगले प्रमाणे तो बऱ्यांचेरय पावस वत्ता, खोट्यांचेरय पावस वत्ता. वय. आनी तो आमकां सदांय बेस्ट दिता. बेस्ट दिता. आमी विचारलेलें दिना, पूण थोडे फावटी ताच्या की बरें दिता, थोडे फावटी दिना जावंक पुरो. कित्याक ताका कळीत आसा आमकां खंयचें बेस्ट म्हूण. कशें आवय वा बापूय तांकां कळीत आसा की भुरग्यांक कितें बेस्ट म्हूण, आनी ते मात्र दितात. तशेंच आमचो बापूय, तशेंच आमचो सर्गीचो बाप. आयच्या वांजेलांत जुवांवच्या वांजेलांत जुवांव म्हणटा, देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. आनी तें बेस्ट गिफ्ट. बापान आमचो मोग केल्ल्याचो श्रेश्ठ लक्षण म्हळ्यार हें, ताच्या एकल्याच पुताक ताणें दिल्लें. आनी ह्या पुता मुखांतर आमी कितें जोडलें? भोगसूंक कुरपा. एका संदिग्ध परिस्थितीर कितें करचें म्हणची जाणवाय, एका कश्टांत असलेल्या व्यक्तीक उदार मन दाखोवचें तसले एक बरो गुण, आनी आमचें अंतस्करण त्या ताळ्या प्रमाणे चलचें तसलें एक बरें मन. हें सकट कोणा तावन पावो जाल्लें? जेजू तावन. कित्याक जेजू ह्या संवसार येयलो, आपणाचो प्राण ताणें आमचे खातीर अर्पिलो, आनी त्या मुखांतर ताचो मोग कितें म्हण ताणें आमकां दाखयलो, आनी त्या मोगातावन आमकां मेळटा सुटका. त्या मोगातय आसा सोडवून. आनी आज जुवान सांगलेले प्रमाणे ह्या जेजून ताच्या मोगाद्वारे आमचें तें असलें बें काडून उडयलां. बें आमी यमकडाक वेतांव कोणना, बें आमी नास जातांव कोणना, बें देव आमकां शिरापता कोणना. असलें बें आमकां स्वतंत्र जावन जिवंक अडकळ, आनी तें जेजून आपणाच्या संपूर्ण मोगाद्वारे काडून उडयलां आनी आमकां सुटका दिल्या. तर म्हाका पळोवन न्ही बरी न्हू, आमकांय हेरांचो मोग करूंक एक मंदामेंत देवान दिला. तर जेजूच्या मोगा भाशेन न्हय भोगणांनी भरलेलो मोग बगार नीज निस्वार्थी मोग दाखोवंक करूंक आमी मुखार सरया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. देवा, नितिवोन फायसलचें देणें तुज्या राजाक पाटय.
रायकुवर जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल चलोवन व्हरूं. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर राष्ट्रां. तार्सीस गांवाचे आनी दर्या करावळीचे राय सूंक हाण येतले. शेबा आनी सेबा गांवाचे राई काणीक घेवन येतले. वय सर्व राय तांचे मुखार सरपडतले. जनांगा ताची सेवा करतली. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर राष्ट्रां. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी गत आदार नातलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्यांचेर आनी गरजेवंताचेर दया दवन तांचो जीव तो राखतलो. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर राष्ट्रां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भोवनो नी भणिनो, हेच जानेराच्या 14, 15 आनी 16 तारखेर बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकटे मंगळूर हांगसर आमी वार्षिक परब समरमता. आनी ह्या परबेक तयाराय जावन आज तावन 9 दिसाची नोवेना सुरवात जातात. ह्या नोवेनांनी तशेंच बाळोक जेजूच्या वार्षिक फेस्तांत भाग घेवंक तुमकां सुमेस्तांक आमी कर्मेलीती याजक मोगाचे आनी वत्तायेचे आपोवणें दिता. हर एका दिसा ह्या नोवेनाच्या दिसांनी 9 मिसां आसात. सकाळीं 6 वरार, दुसरे मीस 7:30 वरार, तिसरे मीस 9 वरार, चवथे मीस 10:30 वरार आनी 5वे मीस 2:00 1 वरार. ही सक्कड मिसां कोंकणीत आनी 10:30 आनी 1 वराच्या मिसा उपरांत भक्तिकांक जेवणाची वेवस्था आसा. त्या उपरांत सांजेर मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:30 वरार कन्नडा भाशेंत मिसां आसात. ह्या सर्व मिसांनी भाग घेवंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. तर आतां ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाचे नोवेन आमी भक्तीपणान मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो
आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊनो आणि बहिणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेसन जोशुआ पिरेरा बेंगलोर तावन, एल्विस्टर गोयेस बेनुवली गोंयांत तावन, सिस्टर मेरी जोसेफ मुंबईंतली कर्मेलीत भितरली माद्र, रेका ब्रिट्टो नेरूल मुंबई तावन, शानिया रेगो मीरा रोड मुंबई तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. अगस्टीन आनी इझाबेल्ला टेल्लिस गोंयांत तावन, अविल आनी ग्लेनिटा डिसोजा मूडबेळ्ळे आतां दोहा कटार तावन, मिनिनो सल्वोदोर आनी कॅरोलिन टेल्लिस बोरिवेली मुंबई तावन, रोनाल्ड आनी ग्लॅडिस सेलिन डिसोजा पेदमाले तावन, वॉल्टर डेविड आनी किरण शर्ली मोंतेरो मंगळूर तावन, जॉन अँड हेलेन सिक्वेरा ओर्लेम मुंबई तावन, रॉबर्ट आनी दोलोरिस डिसोजा ताने मुंबई तावन काजरसो दीस संभ्रमच्या तुमकां शबासकी पटयता आनी तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागता. आज देवादीन फादर विक्टर पियोसॉन जेजुईट हाचो जल्माचो उडास आमी काडटा. संगतच देवादीन मौरिस क्रास्ता लोरेटो आनी वेरोनिका फेरावो गुरपूर हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तर आता तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.